आर्कांज मिगेलाक मागणे. भाग्योंत आर्कांज मिगेला, आमच्या आस्कार्या सोर्गीच्या फौजेच्या ओनोदवंत कुरा आमच्या झुजान तूं आमकां पाव. मुखेल शक्त्यो काळोखाचे राज चलयतले खोटे ओतमे हांचेर सोगल्यांचेर झूज करूंक तुजो आदार आमकां दी. देवान आपल्या सारक्याचे आमकां रोचल्यात आनी उत्साम मोळान देवान देंवचाराच्या गुलामपणांतले सोडयल्यात. तर तुजो आदार आमकां दी. तूं पवित्र सोबेचो राखणो आनी सांबाळणार म्हूण तुका ती भोव मान दिता. सोडयलोल्या ओतम्यांक स्वर्गार पावयचे पासून देवान तुज्या हातांत ते घातल्यात. सैतानाचे गुलाम जायना जावच्याक आनी पवित्र सोबेक ताणें कांयच वायट करिना जावच्याक ताका आमी पांयां तोळां मोस्तूंक देवा लागीं कृपा मागून घे. देवान बेगीनच आमची काकूत करच्याक ताका आमची मागणी भेटोय अशें जावं. आमेन. गीत आमी गावया A27 पेज 14. सोगली तुमी राष्ट्रानो A27. सोगली तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन करात, कुशलकायेन करात. सोगली तुमी परजानो देवाक शेबासकी दियात, शेबासकी, शेबासकी देवाक दियात. आमचो ताणे मोग केलो, मोग केलो, मोग केलो. तो गोट बरो तोगलो, तोगलो, तोगलो. परमेश्वराचे उतर, ताचे उतर, ताचे उतर. सदांकाल तीर उरपाचे, सदांकाल उरपाचे. सोगली तुमी राष्ट्रानो परमेश्वराची स्तुती कुशलकायेन करात, कुशलकायेन करात. सोगली तुमी परजानो देवाक शेबासकी दियात, शेबासकी, शेबासकी देवाक दियात. आमचो ताणे मोग केलो, मोग केलो, मोग केलो. तो गोट बरो तोगलो, तोगलो, तोगलो. परमेश्वराचे उतर, ताचे उतर, ताचे उतर. सदांकाल तीर उरपाचे, उरपाचे, उरपाचे. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू, तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या बाबडीनो आमी 28व्या आठवड्यांत आसा सातोळे. आनी आयचो आमच्या दुर्म प्रांतांत आमी केरीत भाशेन आयच्या आयतराक आनी हो साडोळे आमी समोर ओपता.
मिडिया हाका भेटिल्लो हो आयतार आनी तेच बरोबर आमच्या व्हडलेच्या फिरगोय सभेंत आमच्या पात्रोनाची आयज परब म्हणटच आमचेर सगल्यांचेर देवाचे भरपूर आशिर्वाद बागेत मिंगेलीन आमकां राखूं आनी सांबाळूं आनी ह्या दिसांनी आमी जाणां केरीत भाशेन मिडियाचो जायतो वापर चलता आतां ह्या फुडें फकत मिडियाचेरूच चलतलें आमचें इंटरनेट आमचें यूट्यूब शिकप ऑनलायन आनीक वेबिनार आनी झूम सेमिनार हे सगळें तर हे सगल्यो वस्तू देवान आमकां दिल्यात देवाक आर्गां दिवया आनी तेच बरोबर ह्यो वस्तू आमी ताचो उपयोग करतना आमकां जाणवाय मागुया पवित्र आत्म्याची शक्ती मागुया मिसयूज करिना जावंक आनी भाशेन तो सगळो बरो उपयोग करून आमचें जिवीत आमी वाडूंक आनी आमी चुकल्यात त्या वेळार सगल्या चुकीचो बापा लागीं आमकां बोगसोणें मागुया हांव पातकी सोर पुदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून भाग्योन सदांच आंकवार मुरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं मिनती करात म्हूण प्रार्थून मागता आनी सौरपदीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं आमेन. Sumya, Sumya, kakutku, kaklutku, Sumya, kakutku, Krista, Krista, kakutku, kaklutku, Krista, kakutku, Sumya, Sumya, kakutku, kaklutku, Sumya, kakutku, Sumya, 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 kakutku. Mój Mateva kusorki, ani shantita chaista sonsari. Sorvespora deva sorgi charaya, sorpodvedar deva Bapa, amin tuka namaskar kortam. Amin तुका निर्वासता तुझ्या तोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणटा भुईमा देवा कुसोरकी आणि शांतीताच्या इष्टा संसारी सोम्याची सुख्रिस्ता Bapacia eknac puta, Sumya deva, deva cieszeni. Tu sonsaracie papkata, amci kaglutku. Tu Bapacia uzwiat poslaj, amci magne ajkuninge. Mój Mateva kusorki, ani shantitacia ista संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगात
देवा बापाचे मोहिमेत जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर मोहिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया सर्वेस्परा देवदूताचे आनी मनशाचे मुण्यार्पण तुवें संपूर्ण मांडावळीन थारायलाय तर स्वर्गार सदांच तुजे मुखार तुजी सेवा करतात ते तुजे दूत ह्या संवसारांत आमचें जिवीत राखूं म्हूण आनी आमी तुजे लागीं कालतेपणी मागता आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं आमेन. दानियेल प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. हांव अशें पळयता आसतनाच एका जाग्यार शिवासन मांडून दवरलीं आनी काळा युगां आदलो कोण एकलो आसनार येवन बसलो. ताचे नेस्पा आवरण हिमा पोरीं धोवें. ताचे तकलेचे केंस मेंढऱ्याचे खोवे इतले नितळ. ताचे शिवासन एका उज्याच्या आगट्या पोरी आनी ताची चाकां जोलट्या उज्या सारकीं. ताचे मुखायली एक उज्याची नोद व्हांवताली. हजारांचे हजार ताची सेवा करताले आनी 10,000 पावटी 10,000 ताचे मुखार आसले. तेदना एक न्याय सभा भरली आनी पुस्तकां उगडलीं. हांव म्हज्या रातच्या दर्शनान तेळून पळयत रावलो आनी मनशाच्या पुता सारको कोण एकलो सर्गींच्या कुपांतल्यान येता तो हांवें पळयलो. तो काळा युगां आदल्याशी आयलो आनी ताका ताचेशी वेलो. ताका अधिकार मोहिमा आनी रायपण दिली आनी सगल्या पोरसांचेर राष्ट्रांचेर आनी भासांचे लोक ताचे सेवक जाले. ताची पदवी सासनाची पदवी आनी ती केन्नाच सोंपची ना आनी ताच्या सोमराजाचें केन्नाच निसंतोन जावचें ना. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जातलो तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता सर्वेस्परा. तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतले प्रार्थना आयकून घेतले म्हूण सर्वेस्परा सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासता. तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता. तुझ्या पवित्र मंदिरा मुखार साष्टांगी तुका नमस्कार करता. तुझ्या दुता मुखार तुझे कीर्तन गायता सर्वेस्परा.
तुझे कीर्तन गायता सर्वेस्परा. बागिवोन पावलून फिलिपकारांक बरयलोली चिटी वेलें वाचप. भावां भयणींनो, दुर्बळ तसो व्हड ग्रेस्त कसो जियेवंक हांव जाणा. कसलेय परिस्थितींत आनी खंयसरूय आसूंक, उपाशी रावूंक वो पोट बोर जेवूंक खावूंक, सुकोळांत वो दुकोळांत जियेवंक कित्याकूय हांव तयार. म्हाका बळ दिता ताच्या आदारान हांव सगलें करूंक शकतां. तरी म्हज्यान हुस्क्या खंतींनी वांटो घेवंक तुमीन बरी करणी केली. म्हजो देव आपल्या व्हड उदारपणान जेजू क्रिस्ता सोवें तुमच्या गरजांनी तुमकां पावतलो. देवाक आमच्या बापाक सासणांच्या सासणांक मोहिमा. आमेन. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Sorvesporak, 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 soy व्हडतो बाप जेजूचो, मोहिमेवोन देव आमचो, तुमची मोत उजवाडावंक तुमच्या आपोवण्यांचो कितलो उंच बोरवांचो उगडापो तुमकां जावं. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak. Sorvesporak soy, soy sorvesporak. Soy sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak soy. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातया प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिबोर्तमान. मोहिमा तुका सुमया. जेजू नव्यान लोकां लागीं वपारांनी उलोवंक लागलो. आपल्या पुताच्या लग्नाचो उत्सव केल्ल्या एका राजापुरी सुर्गीचें राज्य. लग्नाक हवळीक सांगलोल्याक आपूण हाडूंक ताणें आपल्या चाकरांक धाडले, पूण ते येना जाले. आनीक फावट दुसऱ्या चाकरांक धाडले आनी म्हळें, आपयलेल्यांक अशें सांगात, म्हजें जेवण तयार आसा. म्हजे पाडे आनी चरबयलोलीं जनावरां हांवें मारलीं आनी सगलें तयार जालां. जेवणाक येयात. पूण ताणीं बेपरवाय केली आनी एकलो आपल्या भाटांत, दुसरो आपल्या वेपार धंद्याक गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले, तांकां अपमान केलो आनी ताचो जीव काडलो. हें आयकून राजा रागात बोरीस जालो. आपली लस्करां धाडून त्या प्राणघातक्याचो भस्म केलो आनी तांचो नगोर लासून उडयलो. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक सांगलें, लग्नाचें जेवण तर तयार आसा, पूण आपयलोल्यांक तें फावो ना जालें. देखून तुमी रस्त्याच्या नाक्यार वचात आनी तुमकां मेळटीत तितल्यांकूय लग्नाक आपूण हाडात. आनी वाटां तिट्यांतल्यान वचून आपणाक मेळ्ळीं तितल्यांकूय बऱ्यांक तशेंच वायटांक चाकरांनी जमयले आनी लग्नाचो वस्त्र सोयऱ्यांनी भरलो. जेवणाक बसलोल्यांक पळोवचे खातीर राजा भितर येत जाल्यार लग्नाची न्हेसवण घालिनासतना थंय आसलेलो एका मनशाक ताणें देखलो आनी ताका विचारलें, इश्टा, लग्नाचो आंगोस्त्र नासतना तूं हांगा कसो भितर आयलोय? पूण ताणें जाप काडली ना. तेन्ना राजान चाकरांक सांगलें, ताचे हात पांय बांदून ताका काळोखांत भायर उडयात. थंय सगलीं रुदन करतलीं आनी दांत किल्लतलीं, कित्याक आपयलीं जायतीं पूण विचून काडलोलीं थोडीं. जेजू क्रिस्ताचें शिबोर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. मगशा भाव भयणीनो,
आयचो विशय आमच्या परबेचो आमी दर एक नोयेन ही पेस पिडा ताचो बरो वापर करपाक आमी नियाळ केला आनी आयज आमी हे पिडेंत आसा कितलो तेंप आमी उत्तोली तेंय आमी नकळो तरी आसतना आमचे भावार्थाचे बरवशाचे आनी आमच्या मोगाचें जिवीत आमी जिवंकूच जाय आनी ते भायर अनेक गूण आमच्या जिविताचो क्रिस्तांवाच्या जिविताचो एक गूण तो जावन आसा आमी जेजूचे शीस म्हणटूच जेजूची बरी खबर आमी सदांच दुसऱ्या सोवें ती पावूंक जाय खंयचोय तो काळ जावं कसलोय तो वेळ जावं जेजूची बरी खबर सगल्या सोवें ती पावूंकूच जाय आनी म्हणटूच आमच्या ह्या धर्म प्रांतांत आमकां ह्या वर्साक जो आमचो विशय जो आसा तो जावन आसा तुमी म्हजे गोवाय आनी केरीत भाशेन ह्या काळार पासून आमी देवाचे मोगाचे गोवाय जावपाक आमकां हो आयचो विशय उगडास करता आमच्या क्रिस्तांवाचे आपोवणे मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूचे पाटलादार जेजूचे शीस जावपाक आमकां आपोवणे आसा आनी इगोज मातयेचो एक व्हडलो गूण आसा द कॅरेक्टर ऑफ द होली कॅथलीक चर्च द कॅथलीक चर्च बाय इट्स वेरी नेचर अ मिशनरी इगोज आमची तिचो एक सोयम गूण ती मिसांव फुडें व्हरपाचो ओ मिसांवाची इगोज इगोजीचो गूण जाल्यार आनी आमी सगळे ह्या इगोज मातेचे सादे जाल्यार आमकांय तोच गूण फाव जाता इफ द कॅरेक्टर ऑफ द कॅथलीक चर्च इज अ मिशनरी देन एवरी मेंबर ऑफ द कॅथलीक चर्च बाय इट्स वेरी नेचर आर मिशनरीज आमी सगळे मिशनार जाल्यार आमकां कोणाकूच हो हे गूण चुकना आनी हो ऑक्टोबर म्हयनो सदांच आमी जाणो मिशन्स मांत म्हूण आमी समरोपता फुडलो आयतार मिशन संडे म्हूण जातलो म्हणटूच मोगाच्या भाव भयणीनो मिसांव कसलें वॉट इज आवर मिशन इज टू बी अ विटनेस आमचे मिसांव आमी देवाच्या मोगाक खऱ्या देवाच्या मोगाक आमी विटनेस जावपाचो गोवाय जावपाचे हांवें म्हणलां खऱ्या देवाच्या मोगाक खऱ्या देवाक परगोड करपाचे आमी मिसनार आनी खरो देव कोण देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो ताणें हे त्रित्वेन देव बापान संवसार रचलो देव पुतान आमकां सोडयली आनी देव पवित्र आत्मो आमकां परत पवित्र आत्म्याच्या शक्तीन मोगान भरून देवाची भुरगीं तो आमकां कोत्ता पवित्र तो आमकां कोत्ता आनी ह्या देवाची ओळख जाणवाय आमी घेवन आनी आमचें जिवीत त्या देवाच्या मोगान भरोवन आमी ह्या संवसारान ह्या देवाचे आमी गोवाय जावपाक आमची इगोज माता आयचो विशय आमकां आनी हो म्हयनो उगडास कोत्ता मोगाच्या भाव भयणीनो आमी कसल्याय बेसार आसूं आमी कसल्याय सुवातेन आसूं आमी सदांच मिशनार आमी पाद्री यादीक मोडवाशी आनी तुमी लोक तुमी लेटी सगल्याक हे मिसांव दिलोलें आसा तें कोणाकूच चुकना म्हणटूच देवाचो मोग चडांत चड लोकांक सगळे पावतलो खऱ्या देवाची ओळख चडांत चड लोकांक सगळे पावतली त्या लोकांची थंयसर सोडवण जातली द वर्ड रिचीज टू द मोर अँड मोर पीपल द नॉलेज ऑफ द ट्रू गॉड रिचीज टू द मोर अँड मोर पीपल द पीपल वील एक्सपिरियन्स साल्वेशन म्हणटूच मोगाच्या भाव भयणीनो हो आमचो कायदो की देवाची ओळख आनी देवाचो संदेश आनी देवाची उतराची ओळख दुसऱ्या सोवें पावूंक जर तर देवाची ओळख लोकां सोवें ती पावना जाल्यार आमकां थंयसर खऱ्या देवाची ओळख मेळची ना आनी लोक काळोखांतूच जियेतले वायटाचे जिवितूच जियेत ते रावतले वो आपणाक सजमता त्या देवाची ते पुजा करतले ना खऱ्या देवाची पुजा ती जावंक जाय तो रोसणार तो सोडवणार त्या देवाची पुजा जावंक जाय म्हणटूच हे आमी आमचे मिसांव सगल्याचे ते आमी आमच्या जिवितान जिवंकूच जाय होय आमकां सगल्यांक हें देणें ना प्रवचनाचें आमचो देव आमचो धर्म प्रवचन करपाचो धर्म म्हणटच गुडेक आमकां सगल्याकूय हें देणें ना जाल्यार मोगाच्या भाव भयणीनो
बागेन फ्रांसीस आसिसी अशें म्हणटालो, प्रीच ऑल द टायम. सगळ्या वेळार देवाक परगट करात, देवाचें उतर परगट करात. यूज वर्ड्स इफ नेसेसरी. प्रीच ऑल द टायम, यूज वर्ड्स इफ नेसेसरी. देवाचें उतर परगट करात. कशें? तुमच्या जिवितांतल्यान आनी जाय तेन्नाच उतराचो उपयोग करात. जाल्यार आयज आमकां आमचो विशय उगडास करता, तुमी म्हजे गवाय ह्या काळार. जाल्यार आनी आमी सगळे एके भाशेन प्रवचन करपाचें देणें ना म्हणटच आमच्या जिवितांतल्यान आमी जेजूचे गवाय जावंक जाय. आमच्या जिवितांतल्यान आमी देवाची उतराची वळख दुसऱ्यांक सोबे आमी ती पावोवंक जाय. आनी जाल्यार मोगाशा भाव भयणीनो, कशें आमी देवाचे गवाय जातल्यात? हाव वील बी द विटनेसीस? आमी सगळे क्रिस्तांव, पूण आमी क्रिस्तांवाचें जिवीत जियेता काय? डू वी रियली लिव द वर्च्यूज ऑफ क्रिस्टियन्स? वी लिव द लायफ ऑफ कॉम्प्रोमायज. आमच्या जिवितान क्रिस्तांवाचे मूल्य जी आसात ती जियेना. आमकां नांव आसा आमी क्रिस्तांव म्हणून, पूण आमचें जिवीत हे क्रिस्तांवपणाचें जिवीत आमी जियेता. ही तत्वां, ही मूल्य क्रिस्तांवाची, द क्रिश्चियन वर्च्यूज, द व्हॅल्यूज, आर वी लिव्हिंग दॅम? दीस इज द क्वेश्चन. प्रवचन कर म्हणून तुमकां सांगू ना, पूण आमी खरे देवाची भुरगीं म्हणटोच, जेजूचे भाव भयणां म्हणटोच आनी जेजूचे आमी पाटलावदार म्हणटोच जेजूचे गूण आमकां आसपाक चड गरजेचे. आयचे शुभ वर्तमान मोगाच्या भाव भयणीनो, एका राजान खंय व्हडलें जेवण केलें आपल्या पुताच्या लग्नाचें, आपयले ते येवंक नात. आनी मागीर त्या राजान सांगलें, वचात कोणाकूय आपयात भितर. ते गेले तास चाकर आनी कोण मेळटा तितलेंकूच भितर आपयलें. मागीर राजाक जेवणाच्या वेळार तो भायर सरलो एक नदर मारूंक आपलें पुताचें लग्नाचें जेवण कशें चलता. ताणें एकट्याक थंयसर पळयलो आनी ताचे लागीं विचारलें, आरे बाबा, तुवें लग्नाचें आंगवस्त्र घालूंक ना? ओगोच रावलो. ताचे लागीं आनी उतर ना. आनी त्या राजान सांगलें, काडून ताका भायर उडयात, कित्याक ताची तयारी जावंक ना. एके भाशेन ताणें लग्नाचें आंगवस्त्र घालूंक ना. हे लग्नाचें आंगवस्त्र कितें मोगाचें भाव भयणीनो? भागेन पावलो आमकां सांगता, पुट ऑन क्रायस्ट. जेजूक नेसात, जेजूक नेसात. आमी जेजूक कशें नेसतल्यात? हाव वी पुट ऑन क्रायस्ट? वी पुट ऑन क्रायस्ट द वर्च्यूज, द टिचिंग्स ऑफ क्रायस्ट. आमी जेजू कशें नेसतल्यात? जेन्ना जेजूची शिकवण आमची शिकवण आमी करतले. जेजून सांगलोली ती तत्वां, ती मुल्यां, ते गूण आमी आमचे करून घेतल्यात. जेजूचे गूण आमच्या जिवितान आमी जियेतल्यात, तेन्ना आमी जेजूक नेसता. वी पुट ऑन क्रायस्ट वेन वी फॉलो द वर्च्यूज, व्हॅल्यूज एंड टिचिंग्स ऑफ क्रायस्ट. जेजूचे गूण आमचे केले म्हणटच आमी जेजूक नेसल्याव. एके भाशेन दुसरो लोक आमकां पळयतलो, जेन्ना आमी जेजूचें जिवीत आमी जियेतले, दुसरो लोक म्हाका पळयतलो, जेजूच म्हणून तुका पळयतलो आनी तुजो पाटलाव करतलो. एके भाशेन तुवें ताका जेजू सरशी ओडून हाडूंक शकतलो. जेन्ना तुज्या कुडींत, तुज्या जिवितान तूं जेजूचे तत्वां, जेजूचे गूण तूं तुज्या जिवितान जियेताय, तेन्ना पुट ऑन क्रायस्ट. जेजूक तूं नेस. हें गरज. तो सोयरो जो आयल्लो त्या राजाच्या जेवणाक, ही वॉज नॉट प्रिपेर्ड. ते आंगवस्त्र नासलें म्हणून काडून भायर उडयलो. ही गोत आमची जावंक जायना मोगाच्या भाव भयणीनो. आमचे लागीं सगळें आसा हे संवसारांत, आनी जेजूच्या पाटलावदार जावंक आनी जेजूची थोडी शिकवण ती आमच्या जिवितांत ती पाळूंक इतलें अवघड न्हय. घडटा, जाता, पूण आमी शेळे मेळे क्रिस्तांव. वी आर lukewarm Christians, and therefore we compromise on every level of our lives, and we do not witness Christ. That is not our call. ते आमचें जिवीत न्हय, आमचें आपोवणें न्हय. आमचें आपोवणें जेजू शिकयल्ल्या तत्वाचेर आमचें जिवीत जिवपाचें आमचें आपोवणें. आनी आयज ताकाच लागून मोगाच्या भाव भयणीनो, आमी क्रिस्तांवां जेजू शिकयल्ली शिकवण आमच्या जिवितांत आमी जियेना म्हणून आयज आमचो क्रिस्तांवाचो धर्मूच सारको शेळो मेळो जाला.
You think more, you look at our life, a Christian religion, where we have reached. आयज म्हाका पळोवन कोणूय जेजू सरशी ओडोन येता काय? तूं एक क्रिस्तांव म्हणटोच कोणूय दुसरो तूं खंयच्याय सुवातेर तूं भोंवता वता थंयसर तुका पळोवन अरे हो क्रिस्तांव मरे, ताच्या जिविताची नदरूच मारल्यार आमकां गमता हो क्रिस्तांव म्हणून. तुज्या जिविताक पळोवन तुका एट्रॅक्ट जावन कोणूय तुवें जेजू सोवे आमकां आमी हाडल्यात काय? नियाळ करात. जरी तर तुका पळोवन आमी दुसरे लोक म्हणटात आनी कसले क्रिस्तांव रे म्हणून असले म्हणटात जाल्यार आमचे खोटा. आमचेरूच आमी मालदिसांव घेतले जेन्ना लोक आमकां पळयतात आनी आमच्या जिविताची त्या लोकांक एक वायट दिसता, ही वीट येता जाल्यार आमचे खोटा. तसले क्रिस्तांवपणाचें जिवीत न्हय. आमच्या समुदायांनी घराब्यांनी शेजऱ्या मध्ये आजकाल कितलीच दुस्मानकाय, कितल्योच झगडी आनी कितलेंच वेगळेपण वायट आमी जियेता. हें क्रिस्तांवपण आमचें. मोगच्या भाव भयणीनो, आमी देवाचे पूत धोव जाल्यात, खऱ्या देवाची वळख मेवल्या. खरो देव, स्वताचो देव आमकां क्रिस्तांवाक फावो जालोलो आसा जाल्यार आमचें जिवीत जेजूच्या भाशेन जावनी. जेजूक आमी नेसोया, जेजूचे गूण आमी नेसोया, जेजूचे शिकयल्ली तत्वां आमी नेसोया आनी ती तत्वां आमच्या जिवितांत जिवया. व्हडली न्हय थंय एकामेकाचो मोग करपाची तत्वां, बोगसणें दिवपाची तत्वां, ल्हान जावपाची तत्वां, दुसऱ्याक सजमोवपाची तत्वां. इतलेंच. हालींच एकटो भुरगो इतालियाच्या देशांत 16 वर्सांचेर तो मेल्लो. ताका आयज केलो बाग्यूंत. कितें केलें? प्रवचन केलें. करूंक ना. ह्या दिसांनी तुमी वॉट्सॅपाचेर तें आयकलां, पळयलां, ताचे फोटो पळयल्यात. कितें केलें? व्हडली मिशनर जालो? कांय जावंक ना. ताची आवय सांगताली सादें जिवीत तो जियेलो. ही वॉज एन ऑर्डिनरी पर्सन. ही वॉज नॉट अ ग्रेट पर्सन. कांयच नासलें ताचे लागीं. सादें जियेलो. मिसाक येतालो, तेर्च कोत्तालो, कंप्युटर नॉलेज आसलोली, तें देणें ताका. आनी जितल्यो मिलाग्र्यो मिसाच्या बलिदानाच्यो आनी सातीन संस्काराच्यो मिलाग्र्यो पळय ताणें जाल्ल्यो त्यो तो एकठांय करून तो कंपायल करूंक सोदतालो. हें ताजें मिसाव जालें. पूण जेतना सादें जिवीत जियेलो, मोगाचें जिवीत जियेलो, आपली भोगती मिसाच्या बलिदानान दाखयली. इताल्याच्या गांवांत लोक चड वचून आसले मिसाक बा. तो वेतालो आनीक आपल्या इश्टांक तो हाडटालो मिसाक. लॉज नासलोलो, सांगपाक चल मिसाक या रे म्हणून तो लॉज नासलो. आपल्या फ्रेंडाकूय तो घेवन, धाकटलो भुरगो आपल्या फ्रेंडाक घेवन तो मिसाक येतालो. व्हडलो मिशनर जालो, देवाक परगटलो आपल्या जिवितान. मोगाच्या बाबडीनो, बाग्योन जावपाक व्हडलें डिफिकल्ट ना. इट्स नॉट व्हेरी डिफिकल्ट टू बिकम अ सेंट. आमचे आपणें बाग्योन जावपाचें. आमी आमच्या वावरतान आमी एकामेकाक साक्षी दिवया की आमी आमचे सगळे देवाचो मोग आमी अनुभवला त्या मोगाक. आनी ह्या आमच्या जिवितांतल्यान आमी साक्षी जावन दुसऱ्याकूय जेजू सरशी आमी ओडून हाडुया आनी तांच्याय जिवितांत आमी तो उजवाड हाडुया. खऱ्या देवाची वळख आमी दुसऱ्याच्या जिवितांत हाडुया. आनी हे भाशेन आमकां मेवला तो खरो देव दुसऱ्याकूय फावो जावं आनी आख्खो संवसार खऱ्या देवाच्या उजवाडान बरोवन संवसाराचें थारोवन जावं. उबी रावया. आमचो भावार्थ आमी उच्चारुया. सोत मानता देवाक, सोर पुरीदार बापाक, स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या रोसणारा आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबे सांबाळलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो, पोंस पिलाताकाल ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मध्ये देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यातलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सोर पदवीदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयतान जिवे आनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एककार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जेवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमचे दानाचे वेळार गायन गायतना सगळी आमची गोरसो आमचे आवडे बापाच्या हातांत उबारुया. गीत आमी गावया C35. तुज देण्यान फावो जाल्लो. C35.
tuci tenian favosa lo pritumenam kadilo munsyacha vauran kelo bedoi tau tu kaudo wakani tu kabapa diam kau jivaudo wakani tu kabapa diam kau jivaudo wakani tu kabapa diam kau jivaudo wakani tu kabapa diam kau jivaudo. Tuci tenian favosa lo dakvalin pilun dilo munsyacha vauran kelo bedoi tau tu kasoro wakani tu kabapa diam kau jivaudo wakani tu kabapa diam kau atmik pivo. म्हज्या भाव भयणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवीदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वेस्पोर मानून घेवंक मोहिमेवन देवा आमच्या सर्गीच्या बापा हो वाकाणेचो येवन आमी तुका समर्पिता देवदूताच्या मुन्यारपणान तुजे मुखार तो पावूं आनी तांच्या आदारान किरीत भाशेन बागेंत मेंगलेच्या आदारान आमच्या जिविताची भेटवणी परमळीत दुपा वरवीं तुजे मुखार सदांच सोडूं हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवेन आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव सर्वेस्परा आमच्या देवाक दिन वासूया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदारा आनी सासनाच्या देवा सोर काळी आनी सोरवताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या विस्वाशी देवदूतांक आनी महादेवदूतांक वाकाणटना तुजीच महिमा आमी वाकाणटाव कित्याक तांकां मान दितना तुका तांच्या सर्वेस्परा रोसनाराक आमी मान दिता तांकां जोर इतलो मान फावो कितलो अदीक तूं व्हरतो आनी व्हडान वो फावो आसलेलो जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं तुजे मोहिमेंत संतोस्ता वयर स्वर्गार हिशोब नासलेलो देवदूताचो दोलबार तांच्या सांगाताक तुका पोरनिपाड करून आमी संतोसान तुजी स्तुती गायता Dolbaraco sorvespor tu Surgani sosar
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन खोस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ते आपल्या सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी खाया पियात, ही म्हज्या रोगताची काळज, नव्या आनी सासनीक कराराचें हें रगत, पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासा करात. Bavartaco gut porgotuja. Somia Jesu ami houn dokata ani kausitle pieta title pauti to voivovanasor ami tuce moron porkota. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची खालच तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतले आमा समेस्ताक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पर आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर, तांकां आनी तुज्या इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अकवार मोरे देवाचे माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन झुजे बागेवन धर्मदूत आनी सोर काळी तुका मानवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा सोर वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. Amen. आमी सगळीं देवाची भुरगीं जेजूचे भाव भयणां, तर त्या जेजूक आमी साक्षी जावंक आमकां सगळी कृपा बळ ह्या वेळार आमी मागुया. आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी भरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता,
म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनान. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिळे संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचेर पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शिळे संवसाराचेर पाप काडटले आमकां शांती दी. हे देवाची शिळी संवसाराचे पाप काडटा ती, हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. प्रार्थुया. भोव मोगाळ बापा, सर्गीचो उंडो आमी घेतला. ह्या उंड्याच्या घोटायेन सर्गीच्या मार्गार आमी तिरायेन फुडें वचूंक तुजें दूत आमकां जतनायेन राखूं म्हूण आमी विस्वासान तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. सोरेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवीदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Bagiun mingil amche pasot vinotiku. Jezu Cristan basoela te amka favo zawciak. Prartuja सर्वेस्परा तुवें बागेन मिंगेलीक आमचो आस्कारी करून दिलाय. ताचे मजूतीन आमच्या गांवाचेर तुजो आशिर्वाद पडूं. आमकां सगळ्या सैतानाच्या शक्तींतली निवारूं आनी सांबाळून आनी आमचें जिवीत त्या दुतां वरवीं पवित्र आनी सुंदर जावंक तुजो आशिर्वाद आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवें. आमेन. गीत आमी गावया U2 पेज 231 बागियोंत मिंगेल फुडारी U2. जेजू तूं बापाचो पोरसो.
बापाची पदवी रोचणीचो तूं रोपशेवो आज्याचो मनशाचो दोनी सामिकेल आमच्या आस्कार्या आमच्या बोलवोंत फुडाऱ्या झुजूंक काडत्या देवचाराचेर पातेता तुज्या बोळाचेर सामिकेल आमच्या आस्कार्या आमच्या बोलवोंत फुडाऱ्या झुजूंक काडत्या देवचाराचेर पातेता तुज्या बोळाचेर प्रकाशीत फुडाऱ्या फाटल्यान दोन्याचेर कोलपोतात देवदूत देवाचो मान राखूंक मिगेल उठोयता विस्वाशी आज्यांक सामिकेल आमच्या आस्कार्या आमच्या बोलवोंत फुडाऱ्या झुजूंक काडत्या देवचाराचेर पातेता तुज्या बोळाचेर सामिकेल आमच्या आस्कार्या आमच्या बोलवोंत फुडाऱ्या झुजूंक काडत्या देवचाराचेर पातेता तुज्या बोळाचेर सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं चोर पदवीदार देव बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन सामिकेल पात्रोन आमचो आनी आमचे विरगोजेचो देवान तुका विचून काडला जावच्या राजमोडव्याचो देवान तुका विचून काडला जावच्या राजमोडव्याचो खुशालकायेनाच्या दिसा अर्घां दिता तुका आयज आमी मागूं कार्या